8:20. Ikutam Bapa Surya Eka sayang Tuga Gita Gata Eka Skarsan Tu Samokata Eko dan Ciuka cerita Bumi Snana Tamka Novo Cidibu तुझी पुरगी करम कपोवीत केल्या पुनर्जीवन झाल्या ख्रिस्ताचे कृपे सस्ती जीवित आमका सोडून दिलाय. विसाची त्या सवार्ग आमी सितात आमरोस जिसोसा निर्मार्ग प्रियांका मोंतेरो अनिता जेरोम रॉड्रिगस मॅक्सिम अपोसो आणि ॲड्रीन आल्वाच्या त्या सॉंग खातीर आज आसऱ्याच्या निवाशांक सांजेची काफी फळार दिल्या. विजय डिसोजा खाद्री हाचो आमी उपकार बावडता आणि सरेस्पराची विस्नार आशिर्वादां ताचेर मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सोम्या जेजू लागीं आमकां असलो अनुभोग आणि ताचे लागीं आमकां आसची जाणव्याची संपर्काची रीत आमी ताका भेटोवंक मेळोवंक उपकार मागोवंक आणि जिविताच्या गरजांक आदार जोडूंक आदार जातले. जेजूची सारकी जाणवाय जोडूंक आमकां कृपा मेळोवन दी आमी प्रार्थना करया. काळजांत दुख धरतल्यांक बोगसाणे दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकलूतकर. सोम्या काकलूतकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूतकर. क्रिस्ता काकलूतकर आमचे पासोत विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकलूतकर. सोम्या काकलूतकर सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आणि आमची पातका बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा भाग्यवंत दुमिंगान आपल्या शिकोवण्यान उर्बेन तुझ्या पवित्र सभेक बोबमोलादीक आदार दिलो आणि तिचे सेवे खातीर आपली म्हत्वाची संस्था घडून हाडली. तुझ्या स्वताच्या ह्या श्रेष्ठ प्रगटणाऱ्याच्या विनवणेन आमच्या काळजांनी भावार्थाच्या स्वताचो मोग वाडय
आणि ह्या स्वताचो उजवाड हेरांक पावोवंक आमकां उर्बेवंत कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रजवाड चलयता ससनांच्या ससना. Amen. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. येताले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर. आणि त्या दिसांनी हांव इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आणि जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून भायर हाडले त्या दिसा तांचे कडेन केल्ल्या सल्लो बरींनी. कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो आणि हांव तांचो धनी म्हूण हांवें तांकां दाखोवचें पडले. उलयता तो सर्वेस्पोर. ते दीस पावताच इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलो. उलयता सर्वेस्पोर. हांव म्हजे धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो. तांच्या काळजांचेर ते बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आणि ती म्हजी प्रजा जातली. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पोराची वळख घेया. अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. कित्याक ती सगळीं म्हाका वळखताली. ल्हानातावन व्हडा पर्यंत उलयता तो सर्वेस्पोर. कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितलो आणि तांच्या पथकांचो उगडास धरचो ना. देवाचे उतर हे. देवाची ओळख. श्लोक. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर. बोकणवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. श्लोक. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तेद्वा पापयांक तुजो वांटो हांव दाखयतलो देवा आनी पातकी तुजेशी परतून येतले सायबा. श्लोक. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. हो बल्यो ओपून दिल्यारय तुका नाका. देवाक मानवता ते बलिदान जावन आसा एक कालते काळीज. वय दुखेस्तांनी कालते काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. श्लोक. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. पेद्रोवा कडप तूं आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर सयत व्हरूंक शकचे नात. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सुवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका आसूं. उपरांत सेजरिया फिलिपी नावांच्या प्रांताक येवन पावलेल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारले. मनशा पुताक लोक कोण म्हणटात? तांणी जाप दिली. थोडे तो स्थानदत्ता जुआंव म्हणटात. हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? सिमांव पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रोक म्हणालो, बागी तूं सिमांव योनाच्या पुता. कित्याक हे तुका उगडापे केल्ले कोणेय मनशान न्हय, बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे कडप आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दरवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गीच्या राज्याच्यो सावयो दितलो. जे कितें संवसारी तूं आडवारतलोय ते सगळीं आडवारलेले जातले
आनी जे कितें संवसारी तूं सोडयतलोय ते सर्गी सोडयलेले जातले. उपरांत आपूण क्रिस्त म्हूण कोणायकी सांगनाय म्हणून ताणें आपल्या शिसांक कठीण ताकीद दिली. तवळतावन जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज म्हूण आपल्या शिसाक सांगूंक लागलो. थंय मालगाड्या शास्त्री आनी प्रधान याजकांच्या हातांत आपणाक जायते सोसूंक आसतले. आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हणून ताणें तांकां स्पश्ट कळीत केलें. तेदवा पेद्रू ताका कुशीन आपोवन देवा देव ते तुका निर्मिना जावं सोम्या, तुका ते कितेंच घडचें नाका म्हणून बेश्टावंक लागलो. तितल्यार जेजू पेद्रू थंय घुंवोवन म्हणूंक लागलो, म्हजे सरशिलो पयसर सैताना, म्हजे वाटेर अडकळटा तो फातर तूं. कित्याक देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजूची वळख एका वर्त्या मिसावांक आपणे. ते मिसांव जावन आसा जेजूक वळखोवचें. ते मिसांव जावन आसा पवित्र पुस्तक जाणा जावचें. आनी ते मिसांव जावन आसा इगर्ज मातेच्या गोपांत सदांच रावचें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयची देवस्तुती आमकां जेजूची लक्षिल्यान जानवाय जोडूंक, लक्षिल्यान वळख धरूंक आपणे दिता. वळख आसची, वळख करची, वळख धरची सभा रितीन घडटा. आनी प्रत्येक रितीन ह्या जाकांक ते इल्ले सट्ट्या मापान अनुभव करूंक जाता. सभार पोटी हांवें सांगचें आयकलां, त्या ह्या जाकाची म्हाका वळख आसा, ह्या जाकाक हांव वळखता. पूण त्या ह्या जाका कडेन वचून विचारलें तर तो म्हणटा म्हाका तांची सारकी वळख ना. खंयी हांवें पळयलां आसतलें, खंयच्याय जाग्यार हांव तांकां मेळ्ळलो आसतलो. त्या व्यक्तीक खंडी जावन तो ह्या जाक खंयसरकी मेळ्ळो नासता, वा त्या व्यक्तीक त्या ह्या जाकाक तो व्यक्ती खंयसरकी पळो नासता. आनी ह्या संगतेचेर होंदून तो व्यक्ती सांगूंक शकता ह्या जाकाक हांव वळखता. केन्ना आमी एका व्यक्ती सरशी संवाद करता, साळावळेन मोगांची येता, त्या दाळा थंयसर एक वर्ती गुंडायची वळख आसा जाता. आनी त्या व्यक्तीची जानवाय मेळटा. न्ही फकत केवल पळोवन वा एक पटी उलोवन म्हाका ताची वळख आसा, गुंडायेन वळख आसा म्हणूंक जायना. आनी तशेंच आयच्या देवस्तुतेंत आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू आपल्या शिसांक एक सवाल घालता, लोक म्हाका कोण म्हूण म्हणटात. त्या लोकांक जेजूची एक बऱ्या रितीन गुंडायेन वळख वा जानवाय नातली म्हूण चिंता. कित्याक केवल तांणी जेजूक आसार्य करचे पळयल्ले, वा जेजूक उलोवचें पळयल्लें, जेजूक प्रवाद करचे पळयल्ले. आनी ह्याच कारणां खातीर लोक जेजूक जुआंव बाप्तिस्त, एक प्रवादी, एरेमिया प्रवादी अशें म्हणून नांव वलोवन आसलो. आनी जेजू हेच सवाल आपल्या शिसांक घालता आनी विचारता, तुमी म्हाका कोण म्हूण म्हणटात. पेद्रू जेजूक लागशिल्ल्यान वळख आसलेलो, जेजूक अनुभव केल्लो, तो म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. मोगाळ भाव भयणीनो, आज हेच सवाल आम्हा सर्वांक जेजून विचारले तर म्हाका तुमी कोण म्हूण म्हणटात. आमची जबाब कसली? आमचे ते खंडी जावन जायते जबाब आसोंक पुरो. तो म्हजो सोडवणदार, तो म्हजो राखणदार, तो म्हजो पोसणार, ही सवालां सूख न्ही. भागार पयल्यान पयलें तो जावन आसा देव, नीज आनी एका आनी देव जावन आसा. मोगाळ भाव भयणीनो,
आता ही वळख ही साळा वळ आमकां तीन संगतेचेर नियाळ करूंक आपणे दिता. पयल्यान दैवीक उगडापण. पेद्रूच्या जबाबाक जेजू म्हणटा, मनशात हांव तुका हे उगडापे जाल्ले न्ही, बगार देवात हांव न्हू हे तुका उगडापे जाल्ले, सर्गीत हांव न्हू हे तुका उगडापे जाल्ले. देवाची वळख, जेजूची वळख आमकां सर्गीत हांव लाभता. मोगाळ भाऊ भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत हांव हे लाभता आनी ह्या कारणा खातीर पवित्र पुस्तकाची साळावळ आमी वर्त्या माबान करूंक आसा. पवित्र पुस्तक आमी वाचूंक आसा. सांजेरो म्हणटा, कोण पवित्र पुस्तक नेना तो क्रिस्ताक नेना. ह्या कारणा खातीर आमच्या हर एक दिसा आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक प्रयत्न करया. आनी दुसऱ्यान जेजू आपल्या व्यक्तित्वा विशीं सवाल घालता. पेद्रू थंयसर भावार्थाची एक जबाब दिता, तूं क्रिस्त जिवेदावाचो पूत. आमकां जेजू कितें सवाल करता, हे सवाल आमकां करता आसतना आमची जबाब कसली. आयच्या दिसा ह्या सवालाक थोडी तरी जबाब आपणावंक प्रयत्न करया. आनी तिसऱ्यान इगर्ज मातेचे बुन्याद. पेद्रूक जेजू म्हणटा, तूं कडप आनी तुजे वयर हांव म्हजी धर्मसभा बांदतलो. मोगाळ भाऊ भयणीनो, ह्या इगर्ज मातेक 2000 वर्सां जेजू उगडापे केल्ल्यात हांव न्हू, प्रारंभ जाल्ल्यात हांव आसा. आनी पेद्रू ही इगर्ज माता सोलोन व्हरतेत आसा आनी पवित्र आत्म्याच्या मजतीन ही घट आनी घट जात येत आसा. मोगाळ भाऊ भयणी, ह्या इगर्ज मातेच्या गोपांत आमी घेवया. ह्या आमच्या समाजांत जायते पंगड उपजोन आसात आनी क्रिस्त विरोधी शिकोवन जायते शिकोवन आसात. ह्या पंगडाक मौन व्हरनासतना, ह्या पंगडा फाटल्यान वचनासतना आमची 2000 वर्सां आसची चारित्रीक वा जेजून घडयल्ली इगर्ज मातेच्या गोपांत येवया आनी जेजूची काकूळट मजत जोडून घेवया. आमेन. C60. Vedi se scimba poeta, अर्पणम छे करता, स्वीकार तू कर मन परता, बेसांग तुझे माता, सर्वेश्वर तू आमचो रचनार सृष्टीचो, भेटिता गोवासो घुरता आमच्या वावराचो, जेजूच्या पवित्र कुडीन बघू ती जिवीत काळजावू. हे आमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हणून तुम्ही आता मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक मैमीक आमच्या नेके पयसो दावा सरेस्पर मान घेव. सर पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवन दोमिंगाचे विनंतीन आमची देणी आणि मागणी दयाळपणान मानून घे आणि ख्रिस्ती भावार्थ राखतात प्रगट करतात तांकां या बलिदानाच्या बळान उर्बेवंत कर आणि धैर्यादी कर. तुझ्या पुता जेसूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो, तुमचे सोबे असो, आमची काळजां उबारूया. आम्ही ते सर्वेस्पराते भोपरता, सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासूया. वर्षामे करून फावो, सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं
आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसोनी आमच्या फायद्याचो दोमीक तुझ्या भक्ताच्या मनाम ही परब संभ्रम तुझ्या पवित्र सभेक तू फावो करताय ताचे पुण्याव जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकोण आमची गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तू सांबाळताय देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता दरबाराचो सर्वेस्पोर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गे तुकाचे ओ सर्गे तुकाचे सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय जय ओ सर्गे तुकाचे ओ सर्गे तुकाचे बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणांची झर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमयाची सुक्रिस्ताची कूड आनी रगात आपल्या कुशेन कश्ट मरण सुसुमेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात हे म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताचे काल्स नवे आनी सासणी कराराचे रगात पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारूतलें हे म्हज्या उडासा करा बावरतस गुठ परिगाठुया सुयाचे सो तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही बगता तुझ्या येण्या सुम्याची सो आम्ही अत्रेता बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीचे काल्स तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रगात सवतल्या आमी समेस तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भंगीन बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस सांग तुजे पडचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस तुजी दया कर म्हण आमी मागता कुंवार मरिये देवाच्या माये सांगाती सांजू जे ती सपती बागेन दमदुता आनी सव काळी तुका मानवाल्यांत सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदरणी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेजूची वळख आयच्या दिसा सडीत मापान दी बापाक सुलो मारिया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची फातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबार. सरेस्परा सर वायटांतले आमकां निबार. दये करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सडबंदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान केले आमकां उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतली दयेन वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्टी घाल आनी आमच्या खुशे प्रमाणे शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता रसवर चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. माया मग सगुर्त जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकून कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकून कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे, आमकां शांती दे. हे देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवनशें म्हाका फावोन ना पूण त्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडे रगत D69. मोकळ शांती सागरा आमच्या दयाळ सर्वोंदारा. जेजू आमच्या पोसणारा लाभची वेच गातारा. कितली मोवाळ काकूळ तुझी असीम दयाळाय सगळ्यांची. प्रेमी काळांना दसकची पवित्रची आमची. मोगळ शांती सागरा आमच्या दयाळ सर्वोंदारा. जेजू आमच्या पोसणारा
लाभय जिवीची उदाहरणा आमच्या काळजाने कर पिडा पाटय सांगात आमच्या पयना सेवेस पिरितान आमकां भर पावय दयेन सर्गा मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दया सडोंदारा जेसू आमच्या पोसणारा लाभय जिवीची उदाहरणा प्रार्थया भोव मगाळ बापा भाग्योन दुमिंगाचे परजळीत जिणे पासो तुका दिन वसून या सर्गींच्या जेवणात आम्ही भक्तीन वांटो घेतला. या जेवणावर पवित्र सभेन तुझी खरी भक्ती वाडय. तुझ्या दिप्तीवन प्रसंगदाराची शिकवण घेवन तिचे ख्रिस्ती जिवीत सुदारत वसूं आणि ताचे देखीन आणि मागण्यान जेसूचे आवयसो कोरो मोग करून जेसूच्या मोगान आम्ही सदां जियों पावो. क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. सरेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमच्या आपल्या आशीर्वादान गेलो. आमेन. वसून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडकार शांती दिवन धाडटा या संसार म्हाका संदेश तुजो प्रसारो कृपा दी म्हाका. शांती दिवन धाडटा या संसार म्हाका संदेश तुजो प्रसारो कृपा दी म्हाका. धन दिव्याचेर केदी पाती नासता तुझे सोम्या आम्ही पातेता. दस जगोनी कितेसले की नसता दैविक उतार तुझे गासयता. शांती दिवन धाडटा या संसार म्हाका संदेश तुजो प्रसारून कृपा दी म्हाका. सकाळची भेटवणी इजिस्या देवी कळसाम आयच्या दिसाची सरमची मागणी कामाने कष्ट आमच्या पदकाच्या पारिकपणापासून आणि अंतराच्या पपोस सक्रामेतान तुवें तुका कळन आसतना भेटोवच्या सुमेस हृदयापासून भाग्यवंत ओंकार मोरेच्या कथावेन कळसा मारिफात हांव तुका भेटयता. प्रत्येक सण मागण्याच्या बसल हृदयापासून आणि पाप सैबान या महिन्यात दाखवलेल्या हृदयापासून हे सर हांव तुका भेटयता. स तुजे पासून एजुसा बोपयत काळसा एजुसा देव काळसा तुझे रास येवं आयच्या दिसाचा म्हजो मागण्यान आणि बऱ्या करण्या मेळची. स शिक्षा माफी सोडूं हांव खुशी व्हरता. सोम्या जेसू तुझ्या भोवदैवी काळजाचे सायत राख आमचा भाग्यवान पाप सैबा जा तू ताका उसवाट गटाय आणि बुसावान. मुझे देवा मुझे सैबा हांव तुझ्या पांयां पडटा हांव तुका अर्गां दिता हांव तुजे नमस्कार करता ओडतो सोपकान मानता कित्याक तुवें म्हाका रचलाय म्हण निस्क्रिस्तांव केलाय म्हण आस्वरान सांबाळलाय म्हण जशी बरी रात दिली तसो बरो दिसली सायबा मुसत मोमोजी कोड
तुझा आता नेता मुझी जिन्ना मुझी सब म्हज्या आयच्या दिसाचे कष्ट आणि करण्यो तुका समर्पिता तुझ्या वडा मनाक म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक म्हज्या आजीसू तुझ्या कुर्साच्या कष्टांच्या आणि मरणाच्या पुण्यापासून मोक्षे मध्ये समेस पातका म्हज्या पातकाची काकूळ कर देवा पवित्र आत्म्या दिसे बाद तुझी कृपा आयच्या दिसा पातका गावे पडणारा संसार तुझ्या पादे सांभाळो मुझं काय दे पाळो मुझ्या पातकाची काकूळ कर मग पातक्या बक्षी भवर्ताचे विधान सर्वेस्परा देवा तू एकच देव अनेका देवात एक सण बाप पूत आणि पवित्र आत्मा मन हांव ती सत म्हणता तू सदैविक पोतमानी चलो आणि आमच्या पातका खातीर मेलो आणि जिव्यांची आणि मेल्यांची मुंची बी करूंक येतलो म्हूण हांव सत मानता ई सता आणि कथोलिक पवित्र सभा शिकयता ती सता हांव सत मानता आणि विसरता कित्याक तू सस्तीक सत आणि सनवाय आणि तुवें ती उगडापी केल्यार तू फटायनाय वा फटवट पडनाय या बाबर्तान जियोंक आनी मरूंक हांव खुशी वरता आमेन भरोशाचे विधान सर्वेस्परा देवा तुझे कृपेन सर म्हज्या पातकाचे बक्षाने आणि जिणे उपरांत सस्नीक सुख जडतले म्हूण हांव बरवसता कित्याक तू सर पदवेदार विश्वासी दयाळ आनी काकूळदार आणि तुवें ते बसयला या बरवर्षान जियोंक आनी मरूंक हांव खुशी वरता आमेन मोगाचे विधान सर्वेस्परा देवा सर्वस्व प्रासड हांव सोम करता आणि तुझे बसत म्हज्या पेल्यान सोय हांव मोग करता कित्याक तू व्हरतो अपरिमीत आणि सर बरो आणि सर मोग तुका फावो या मोगान जियोंक आनी मरूंक हांव खुशी वरता आमेन दुखीचे विधान म्हजो देवा सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरता आणि ती कंडलता कित्याक तांचेरवी तुझी नित्याची शिक्षा म्हाका फावो जाली पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आणि सर्व सुप्रासड मोग फावो जाल्या देवाक आवात्मान गेलो देखून तुझी कृपेच्या आदारान आणि मुखार पार्था करिना म्हूण आणि पत्क्यांचे सुमे सुकेतले म्हूण ते निश्चय करता आमेन सुमेचा बुडव्यान मरीक बरी कोपार हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरी ती गर्भेसली नमान बरी कृपया मरलेले म्हणजे सांगाता श्रेमिता दुसदेव आणि स्नेह फळ दुगुशे दिसू भगवंती मरिये देवाची माया मोपियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेर आमेन आपले समजी साकर ज्या शब्द प्रमाणे मुझे ते सांग नमान बरी कृपया मरलेले म्हणजे सांगाता श्रेमिता दुसदेव आणि स्नेह फळ दुगुशे दिसू भगवंती मरिये देवाची माया मोपियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेर आमेन आणि दवसो पोत मनीसलो आणि आमचे मदेची येलो नमान बरी कृपया मरलेले म्हणजे सांगाता श्रेमिता दुसदेव आणि स्नेह फळ दुगुशे दिसू भगवंती मरिये देवाची माया मोपियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेर आमेन भगवंती देवाची माया बसवत विनंती कर त्याच्या बसवण्या कमी फौज आमच्या खातीर प्रार्थुया इसमया बडव्यान बरी कोबार दिल्या वरवी तुझ्या बुद्धां क्रिस्ता मनशपण घेतायला मी सणा झाल्या त्याच्या कष्टाने कुर्सा वरवी सणपणाचा आनंदा कमी पावशे तुझं आमच्या अंतस्करणी वत मन आम्ही मागताव तेच क्रिस्त आमच्या समवारी फात आमेन महिमा पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या साधी तसा आणि स्थान सर्वदा आमेन महिमा पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या साधी तसा आणि स्थान सर्वदा आमेन महिमा पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या साधी तसा आणि स्थान सर्वदा आमेन देवगल्या बुडव्या मुसरकण्या सर्गीचे दयन म्हाका दिलाय तशेंच आपले म्हजे मोतूस वडाय म्हाका राग सांभाळ आणि सलय आमेन झुपले वचे मागणे सर्गीचा बापा तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्त आमचे परवतय तुवें आमकां दिलेलो बावार्थ आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन